बाळी वाठारांत आशिल्ल्या सरकारी वाचनालयाची अवतिकाय जाल्या। कितल्याशाच वर्सां आदली ही लायब्ररी सरकारान हाचेर दखल घेवपाचे थळाव्यांनी मागला। पळयात रमेश नाईक रावताचो रिपोर्ट। आता तुम्ही जाण आसतले की सरकार भुरग्यां खातीर खूबशे पयशे मोडटा। खूब म्हणल्यार खूब पडची बजेटान सुद्दां भरपूर पयशे जे आसात हे भुरग्यां खातीर जी इस्कॉला भुरगीं शिकतात या लायब्ररी खातीर या भुरग्यां खातीर खूबशे पयशे जे सरकार इन्वेस्ट करता पास करता, पूण हेजो उपयोग खंय जाता हे कळना। तर हे कळना हेच्या खातीर म्हणटात की बाळ्ळी जी गव्हर्मेंटाची लायब्ररी आसा जी भुरग्यांक बूक वाचपाची या भुरगे वायट दिशेन वयचे न्हय आनीक ह्या जाग्यार बसून तेणी बूक रीड करचे आनी बरे बरे बूक जे पयलींची बूक जे आसात हे रीड करचे म्हणून ती लायब्ररी जी बाळ्ळीची जी देवळाची कमिटी आसा शांतादुर्गा बाळ्ळीकरीनाची हेणी ह्या भुरग्यां खातीर ही लायब्ररी खातीर तेणी शाळा दिल्ली। पूण आतां तेजे नशीब म्हणपाचें आनीक वायट म्हणपाचें दिसता की ही शाळा जी आसा आतां लायब्ररी जाल्ली पूण ही लायब्ररी आतां बंद पडले कडेन आसा आनी हेचे खातीर जे भुरगे यंग भुरगे आसा हे बूक वाचपाचे आतां आपल्या जाय थंय न्हंयचेर वचून बसतात, खंयचे तळयेर वचून बसतात। म्हणून लोकांनी आज सरकाराक एक अपील केले कडेन आसा इतले पयशे मोडटा तेजो खंय तरी उपयोग करचो। आनीक हेजेर सांगपाचें म्हळ्यार आनी एक वायट दिसता की पयर 15 ऑगस्टा हेजेर झेंडा वंदन सुद्दां जालें ना। खूब वर्सां आदली बाळ्ळीची सरकारी लायब्ररी मोडपाक पावल्या। पाखे सारके ना, लोक येतात पूण अवतिकाय पळोवनच खंय परते वयतात। थंय काम करतल्यांकय भंय निर्माण जाला। कितलेशेच फावटी कागाळी केल्यो पूण सरकारान हाचेर कांयच दखल घेवंक ना खंय। म्हाका दिसता हे जाल्यार की 2 म्हयने तरी जाले न्हू आमी हो पयलीं हें दिल्लो आमी तुमकां आनीक सांगलें की तेजी परिस्थिती एकदम बिकट आहा, तें कोसळोन पडटा आनी जी बाई ती रावता ती म्हणटा आपल्यान कितले तरी एडिया घातले आनी आपल्याक भंय दिसता हांगा रावपाक। ह्या परिस्थिती आपल्यान कशें काम करपाचें आनी पूण आमी लास्ट रिपोर्ट केल्लो सरकारा कडेन विनवणी केल्ली हे जाता तितले बेगीन रिपेर जावचें, तकलेर पडपा सारकें आहा। लोक येता वाचपाक पूण ते भिवूनच वयता आनीक म्हाका आतां तर ती आतां जालो म्हयनोभर जालो ती बंदच आसा। म्हणजे कशी परिस्थिती कळना। हांवें आयकलां तिकाय खंय तरी ट्रान्सफर जाल्या, शाळे मारल्या, पूण आमची गांवची हें कितें आमकां वाचनालय कितें आमच्या भुरग्यां खातीर कितें प्रोविजन दवरला तुमी खंय सबस्टिट्यूट दिवपा जाय। आतां हें जर तुमी मोडपा रिपेर करता म्हणटात म्हाका कळना रिपेर करपाक कितले गव्हर्मेंटा कडेन आसा मरे सगळें करपा सारकें। ही बाळ्ळी गांवचे गव्हर्मेंट विलेज लायब्ररी एज्युकेशन डिपार्टमेंटाच्या अंडर ह्या आमच्या जे शाळेक शिकता जावं स्कुलां शिकता त्या सगळ्या भुरग्यां खातीर एक विलेज लायब्ररी सरकारान केल्ली। ही विलेज लायब्ररी सद्याक 15 दीस जाले कंटिन्युअस बंद पडला कारण हेजी बिल्डींग पळय आसा ही सगळी मोडपाक येयला। फाटल्यान मोडल्या भितरल्या कांय जाग्यार हांगा उदक येता भितर आनी सरकाराचें हेजेर पूर्ण दुर्लक्ष आसा। सरकार म्हणटा लायब्ररीनी आमी हजारांनी लाखांनी पयसो खर्च केलो, बजेटाक लायब्ररी लागून कितलो असो कोट्यांनी खर्च करता सरकार, पण ह्या लायब्ररीची अवस्था पळयल्यार दिसता सरकाराक ह्या लायब्ररीचे कांयच पडून गेलें ना। ही आतां 15 दीस जाले लायब्ररी कायमची बंद जाला। सरकारान लाखांनी पयशे दिवन ह्या लायब्ररीन पुस्तकां हाडली आनी म्हाका दिसता ह्या लायब्ररीच्या पुस्तकां वाचून केदी कळ्ळे व्हडले अधिकारी जाले लोक, भुरग्या शाळेत शिकलेले भुरगे अधिकारी जाले। तरी आसतना सरकारान हेजेर अजून पर्यंत कांय दखल घेतलो ना। 15 ऑगस्ट 26 जानेवारीक ह्या शाळेच्या मुखार ह्या लायब्ररीच्या मुखार आमी झेंडावंदन करताले, हे आतां बंद जाला। कालच्या 15 ऑगस्टाक हांगा झेंडावंदन जालें ना, इतलें आमचें दुर्दैव आसा। हेजेर सरकारान बेगीन दखल घेवची। ही लायब्ररी कितले लाखांनी पुस्तकां आहात, कितले लाखांची पुस्तकां हांगा पडोन आसात ती तरी सारकी करची आनी भुरग्यांक वाचपा दिवची। गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।